कोणी आम्ही आता परत वयता घरा. हाय गायज, वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग. तुमकां सगळ्यांक मकर संक्रांतीच्यो खूप खूप शुभेच्छा. आयज आसा मकर संक्रांती आणि आयज आमगेर हळदी कुकूम करता आमी आणि सगळी तयारी जाला आणि तुमकां दाखयता कितें कितें हाडला तें आयज वांटपाक. आणि हो जो आसा तो म्हाजो सेकंड हळदी कुकूम आसा आणि ह्या फावटी हांवें तें सिंदूर वांटपाचें. सो बाकीची सगळी तयारी जाला. पण हांगा सगळी अशी तयारी करून घेतला. सगळी फुलां आनी हे भाभीचे हारचे आनी हे मम्मीचे हाडला, मम्मीक वायन. मागीर हांगा लाडू आसा, मागीर फुलां पानां, देन सुपारी, मागीर हे हांगा आसा हे म्हाजें वायन आसा. सो येस, आनी चणे मिसींग ते मोव जातले म्हणून आमी पयलीं घालूंक ना, ते आमी मागीर घालतली. हाय म्हण म्हणटे कित्याक एकामेकांच्या पयलीं कपलाक लावन घेता. पयलीं मम्मीचे आमी लायले, आतां टर्न भाभीचो. म्हाजी भाभी म्हाका लायतली आनी वियोमा खेळटा पळय. कोणी सुबेत. आता ही सगळो आमचो महिला मंडळ ग्रुप येता आणि वयरसून सकयल येता. थंय आसा ती पळय, ती पळय सकयल येता. एक ग्रुप हांगाच्यान येता, एक ग्रुप हांगाच्यान येता आनी एक ग्रुप वयल्यातल्यान येता. आमी चिंतलेले आमी तेंगेर वयतली म्हणून अशी पयली पळयत जाल्यार ही सगळीं जाणां मिक्स जाली आनी आमगेरूच सगळीं जाणां परत येता दिसता. आमी तर बाबा यो
सारखे हा चणे ती सगळी येऊन गेली म्हणजे सगळ्यांगेर वचोन येयले आयज म्हाका दिसता ऑलमोस्ट सगळ्यांनी हांगा म्हटल्यार आमचो जो वाडो आहा तितल्यांगेर आयजूच आहलो फक्त एक 4-5 जाणां उरलात ती मागीर सोमार मंगळार बुधवार अशें कितें तरी आसा तेंचो प्लॅन ठरयला तेंच्यांनी सो आयज आतां आमचे तरी ऑलमोस्ट जालें आतां 6:30 म्हटल्यार सगळीं जाणां कंप्लीट जाली फक्त आतां आमची 2 जाणां उरला आनी आमचे मागीर दुसऱ्यांगेर कोणागेर वचपाचें आहा तें आमकां वचपाक जाय बाकीचे डन ऑलमोस्ट सगळे वियोम रडटा वियोमाची मम्मा गेला हळदी कुकमाक दुसऱ्या वाड्यार आनी वियोम गेल्लो आपूण आनीक कोणागेर खेळपाक आतां हितून आमची चूक वियोम मम्माक सोदता तो मम्मान ताका हांगला आयस्क्रीम हाडटा म्हणून येताना आनी सॉफ्ट ड्रिंक पितलो मरे तूं हो तो कोण गो हो तो कोण रडटा तो कोण पळय हय मस्ती चॉकलेट घेवन येयला तो वचून आनी आतां म्हाजी मां बी येवपाची उरला मां बीन येयली काम तें जालें सगळें आतां पळय कितें हाडला तें पळय चल चाचून आयस्क्रीम हाडला जाल्यार पळय विचार चल खंय चडटा तूं चाचूक सांग एक चाचीचो फोटो काड सांग आतां एक फोटो काडटा प्लीज एकूय फोटो काडूंक ना एक दिसाचो आतां काळोख जाला आतां आनी भायर बीन बरें येवचें ना फोटो आतां कितें घरानूच एक काडटा फोटो खंय मारला पळय मस्ती पळय कसली मस्ती चल्ला पळय खंय गेल्लो तूं कितें हाडलां बॉल्स आनी वेरी गुड म्हाका गावले बॉल्सान गावले म्हाका डायरेक्ट मिल्क चल फोड खावया आसूं रे खावनी रे चाचू तुका दिना तो पळय किटू तुमच्या रुमान गेलो भायर यो म्हण लॉक येते दुसरो आसा पळय हो व्हायट कलर तेका हाडलेलो गळ्यान घालपाचो बेल्ट